सगळ्यांक म्हजो पयलीं नमस्कार आनी सगळ्यांक येवकार। आयज ह्या पवित्र अशा दिसा बलंकिणी टुराक वचपाक आमी सगळे जमिल्ले भावीक आनी माचयेर तांकां सगळ्यांक बेसांव घालपाक बशिल्ले सगळे माने आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे एक्स चीफ मिनिस्टर आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, हावेलीचो आमदार उल्हास कुयेकर, फादर डायलन, फादर मोहित, योगीराज कामत, आमचे मिलाग्री नगो, श्वेता लोटलीकर, कामिल बारेटो आनी आमचे बबिता आनी हे सगळे फुडें व्हरता आमचे भायर रोवपाक। सगळ्यांत पयलीं आमचो टूर ऑपरेटर कमलाक्ष नायक, हाकाय हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणपाक जाय। आयज ह्या पवित्र अशा दिसा तुमी आमी सगळे वेलंकिणीच्या सायबिणीचे भेटेक वतात। खूब जाण म्हजे घरा कडेन येतात आनी फाटलीं जवळ जवळ 25-30 वर्सां जालीं हांव हे सोशल सर्विसाचें काम करीत आसा आनी येतात आनी तिकेट मेळूना, आमकांय मातशें रेल्वेन मातशें कोणा कडेन हें जर प्रायोरिटी लेटर दी आनी आमी देवाचे भेटेक वचून येता म्हूण सांगतात। आनी मागीर हांव कोणाक तरी फोन करता, मागीर ते 2-3 तिकेटी अरेंज जातात आनी कमलाक्ष आनी 5 दिरे आनी 2 दिरे कशें करून करून एक 10-15 लोकांक धाडप। ह्या वर्सा खूब जाण म्हणटाले आमकां तिकेटीच मेळना, आमकां देवाचे भेटेक वचपाक जाय, आमकां नोवेना मेळ्यार पुरो आनी माडी मेळ्यार पुरो। आनी मागीर ज्या दिसा मिलाग्री घरा कडेन सांगपाक लागले की लोक आसात, फातोड्डेचो लोक आसात, तांकां वचपाक लागून कितेंय तरी कर। सरकारान देवदर्शनी स्कीम केल्ली आनी त्याच बरोबर ते धाडटात आनी वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वेलंकिणी आसूं, तिरुपती आसूं, हांगा थंय लोक वचून आयले। पण हे म्हजे लोक जे आसात तांचे खातीर कितें करया जाल्यार तांकांय तोंडार हांसो दिसतलो। त्याला म्हणलें आमी एक डबोच बूक करुया पयलीं। डबो बूक करतले जाल्यार परत ते कोणाक तरी फोन करून केले परस मागीर कमलाक्ष म्हटलें एक डबो दी, मागीर 2 डबे दी, आनी कामी आयलो, आपल्यालेच थोडे लोक आसा, तुगेलेच ते आमचेरच येवपी, अशें करता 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 लास्ट म्हटलें कितें, चल रेल्वेच करून उडया आनी स्पेशल रेल्वे करपाची। अशी रेल्वे जी VIP ट्रिटमेंट दी आसा, कोणाक त्रास जावपाना, म्हाका सारकें बसपाक मेळूना, कोणाक आड पडपाक मेळूना, म्हणजे रेस्ट घेवपाक मेळूना, कोणाक त्रास जायनासतना आनी वतना यात्री आमचो कमलाक्षान सांगलें वतना आमी सिस्टमॅटीक करया, कोलगेट दिवया, साबण दिवया, तांकां परलो जेवण दिवया, तांचे बरोबर बिस्कीट दिवया आनी कितें आनी माडी मेळटली। माडी मेळटली म्हणटकीर हांवूय खोश, सगळ्याच्या मनान आसा माडी मेळपाक जाय, माडी येवपाक मेळपाक जाय। फादर मोहिनान सांगलें तशें आमळे मेळोनी, सगळे धादोस जावनी, सगळ्याचे बेसावणी मेळोनी। इलेक्शन काय ना आतां मत मागपाक, तो म्हणटलो इलेक्शना लागून करता ती गाडी म्हणून हांव करीत आसा, आतांच न्ही काही खुबश्यो गजाली करता। जिखोवन जाल्यार कोणो एकदां पडलो 2दां पडलो म्हाका कांय फरक पडना आतां, पण फुडले मनशाच्या तोंडार जो हांसो आनी त्या काळजांतल्यान ते बेसांव पळय तो दिता, बाबा तुजें देव बरें करूं, त्या उतराचेर हांव हांगा आतां बसून उबो आसा। आनी म्हणून कोणाचे नोकरी आसतली, कोणाची ट्रान्सफर आसतली, कोणाक कितें तरी जाय आसतलें, कोणाक सारें जाय आसतलें, कोणाक फटीकपणां करून दी, कोणाली शेतां खावून दी, कोणाली हें बीन करून तसलें करून दी, बरें मोगान गोंयकारपण राखीत हें सगळें करीत आसा। आनी म्हणून हे डबो फूल करतना हळूच आतां इतले सगळे लोक खंय जातले, जावचें ना अशें दुखभाव, तरी म्हणटा आतां सपोर्ट घेवया सगळ्यांचो। आनी दिगंबर कामतीन म्हाका सपोर्ट दिलो, बोल्ला आपल्याले खंयचे 2चे हाजे उल्हासाचे आमचो कुट्टरी आमचो एंथनी आनी BCL कोण दिपक वास्को अशें थोडे अशें करून सगळ्यांचो हो एक ट्रेन फूल जाली। फूल जातकीर आतां खूब जाण आतां परत आयले आनी सांगपाक लागले आमकांय वचपाक जाय, तूं मातशें कितें तरी अरेंजमेंट कर। देवान बरें जर केलें जाल्यार तोय अरेंजमेंट करपाक कांय हरकत ना, पूण सद्या तुमी बरे भशेन सगळ्यांनी वचून येवचें ह्या देवा कडेन मागता। आनी
तुमकां नोवेना माडी मेळटलीच, मागीर कोण तरी परत आमकां नोवेनाय मेळपाक जाय. मागीर परत चवकशी केली, चवकशी करतकीर कळ्ळें की नोवेना त्या दिसा सांजचो आसा पण तो तामीळ. आमचे कोणाक तामीळ कळचें ना, कारण कोंकणी नाल्यार इंग्लीश जाय म्हणटकीर मागीर दुसरे दीस तो जाय आसा, तो दुसरे दीस सकाळीं फुडें नोवेनाची अरेंजमेंट ताणें केली आनी मागीर तो दुसरे दिसा तो नोवेना. आतां अरेंजमेंट करतकीर रावपाक जाय, आतां रावपाची अरेंजमेंट करपाक जाय. थंय ह्या वर्सा इतली गर्दी आसा, रावपाची अरेंजमेंट जायना जाली आनी म्हणून मागीर थंय कोणाक फोन मारून आनी खंयचे पांय पडोवन आनी कितें करून मागीर ग्रावंड घेतलो. त्या ग्रावंडार भितर व्हडलो टेंट घालपाक पडलें, थंय टॉयलेट, थंय तांची खाटी, थंय सेक्युरिटी, थंय मोबायल चार्जिंगाचो प्लग आनी कितें घरा कडेन कोण येवड आसा तांकां उलोवपाक बी जाय. सगळे अरेंजमेंट, हे सगळे अरेंजमेंट करून आयज सगळे हांगा आतां ह्या दिसा तुमी सगळे देवाक सायबिणीचेर भेटेक वता. तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. बरे भशेन वता. मनशाच्या मनान सदांच आसता सकाळचें उठलें, कामाक वच, कोण शेतान वच, बाजारान वच, रोप लावपाक वच, आनी कितें करपाक वच आनी सुशेग आसतना देवाचें नांव घेता. आनी सगळ्यांक दिसता की एक अशें विशिश्ट टायम येतकीर की हें लायफ आसा तें देवाच्या पांया कडेन समर्पीत करचें. आनी तो दीस म्हणून आयच्या दिसा तुमी वतना तुमकां माडीय मेळटली, तुमकां नोवेनाय मेळटलें आनी सगळीं थंयच्यान बरे भशेन येवचें हाजे खातीर आमची काळजी घेतल्या. कितेंय जर उणें जालें, ही लायन तुमची अंडरलायन करात, कितेंय वयर सकयल उणें जालें जाल्यार देवाचे कृपेन मातशें आमकां मातशें माफ करचें, सांबाळून घेवचें. कारण एक प्रयत्न केल्लो आसा. पयशेकार खूब लोक आसात, दानच जाय दिवपाची, खूब जाण आसा ते करपाक जाय, पण ते करपाचें एक हांवें एक सगळ्यांचे तुमच्या सपोर्टान एक धाडस केलें ना. आनी म्हणून थंय जर कमी जर मातशें तें जालें जाल्यार सांबाळून घेवचें आनी देवाचें बरें दर्शन घेवन तुमी सगळ्या घरांनी येवचें. तुमचेर सगळ्यांचें बरें जावं, गोंयचेंय बी बरें जावं आनी तुमच्या घरच्या फॅमिलीक सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें म्हणून एक दोन उतरां सांगता. आनी फादर डायलान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा येवन ह्या समयार सगळ्यांक बेसांव दितना तांकां बरे भशेन वचून येतना आनी तांचे भलायकेचोय आशिर्वाद दिला. फादर मोविनूय तुमचे बरोबर आसा, देवाचो म्हणयारच तुमचे बरोबर वलेंगिनी वचून सायबिणी कडेन तुमचे खातीर आनी आमच्या गोंयच्या खातीर बेसांव मागता. तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं आनी सायबिणीची कृपा आशिर्वाद तुमचे सदांच उरूं इतलें मागता आनी म्हजी दोन सोबत देव बरें. तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या अत्यंत महत्वाच्या कार्यक्रमाक उनवणी दिवकार. आमचे मदीं आसा भोवमानेस्त फादर मायलॉन फादर मेरवीन, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष दामू नायक, आमदार आमचो उल्हास पुणेकार, आमचे कावन्सिलर सगळे प्रतिनिधी आनी हांगा मोठे संख्येन हजर आशिल्ले म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीं. जन्माक आयिल्ल्या प्रत्येक मनशाचें एक स्वप्न आसता. तो चिंतत आसता की मरच्या पयलीं आपल्याक देवाची खंय तरी पिलिग्रिमेज म्हणून येवची. तो मागीर क्रिस्तांव जावं, तो मागीर हिंदू जावं, तो मागीर मुस्लीम. सामकी स्ट्रॉंग ताची वीश आसता. आनी पयलींच्या काळांत अशें म्हणटाले की 70 वर्सांचो जालो की तो मनीस वतालो. त्या टायमार ट्रॅव्हलिंग तशें नासतालें, एक ग्रूप घेवन वताले, तांकां गांव सुद्दां एकठांय येवन सेंड ऑफ दितालो आनी ते देवाची पिलिग्रिमेज करून येताले. गोंयांत पयले खेपेक आमच्या मुख्यमंत्र्यान मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा सुरू केली आनी तातूंतल्यान खुबशे लोक वेगवेगळ्या कडेन पावले. खंय वाळंगिणी पावले, तिरुपती पावले, अयोध्याक पावले. हो ऐतिहासीक सण म्हणजे बाब दामू नायकान ही आपल्या स्वताच्या हिम्मतीचेर तो ही ट्रेन वाळंगिणी धाडटा म्हणून तुमी सगळ्यांनी ताका शाबासकी दिवची. पयली ट्रेन बाब दामू नायकान ताका मान मेळटा की वाळंगिणी धाडपाचो आनी ती आमच्या मडगांव, फातोर्डा, नामेली आनी सभोवतणी जे लोक वचपाचे आसात तांचे खातीर ही ट्रेन आसा. हांव बाब दामू नायकाचें अभिनंदन करता की ताणें हो धाडसी निर्णय. हो नॉर्मली हाका खूब त्रास पडटा, हाका दोनूय त्रास आसता. हाका हेंय जाय पडटा, मॅनेजमेंट जाय पडटा, सगळें जाय पडटा, फकणांनी आनी जबाबदारी जाय पडटा. हे सगळें धाडस ताणें केलें
परिस्थिती ताजेर आशीर्वाद असो अशें तुजे कडेन मागता आनी वालांकिणी सायबीण ही फक्त कॅथलिकां पुरती मर्यादित ना वालांकिणीचे फेस्त गोंयांत हिंदू सुद्दां मोठ्या प्रमाणाचेर करता हे लक्षात दवरा आनी आज हांगा जे लोक आयल्यात तातूंत भितर कितलेशे हिंदू भाव आसा जे तुमच्या बरोबर सगळ्या बरोबर वालांकिणीक वता आनी म्हणून वालांकिणीचेर आशिल्लो विश्वास हो सर्व धर्माचो आसा सगळ्या लोकांचो आसा म्हाका खात्री आसा हे बऱ्या भशेन वचून येतले वालांकिणीचे बेसांव तांचेर मेळटले आनी तुमच्या सगळ्याच्या कृपेन वालांकिणीचे बेसांव दामू नायकाचेर मेळटले अशी आस्त हांव बाळगितां वालांकिणी कडेन मागता तुमकां सगळ्यांक बरे भशेन हाडचें म्हणून आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं दामू नायक यांच्या इनिशिएटिव्ह आज ही वालांकिणी आमची ट्रेन वयता आनी ह्या वेळाचेर आमच्या मदीं आसा आमचे गोंय राज्याचे बीजेपीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री मडगांवचे आमदार पीडब्ल्यू मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत आमचे स्थानिक फादर आनी योगीराज कामत हांगा जमलेले सगळे वालांकिणी वचपी आमचे सगळे मोगाळ क्रिश्चन भाव हिंदू भाव आनी मोगाळ भावांनो खूब बरें दिसता की आमच्या दामून आमचे जे बीजेपीचे अध्यक्ष आहात त्यांनी ठरयलें की आमचे मडगांवसून एक वालांकिणी ट्रेन वयची आनी आमच्या क्रिश्चन भावांक त्याचो फायदो जाता जे लोक केन्ना पावना वालांकिणी आनी जे सदांच चिंत्ताले की आमकां कोण व्हरतलो पूण आयज एक संदी मेळ्ळ्या की आयज तुमी वालांकिणी वयतल्यार थंय माडी जातली देवाचे सायडीचे तुमकां बेसांव मेळटले आनी सगळ्यांक मागता की तुमी आमकांय बेसांव मातशें देवा सायडीचे मातशें आमकांय बरें आनी तुमकां ह्या वेळाचेर तुमचो जो आतां प्रवास आहा तो बरो सुखमय जावचो आनी सगळ्यांनी ज्या कृपेन बरें वचून बरें येवचें अशें मागता देव बरें करूं सोम्य रावया बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं मोगाळ बाबा पळयला न्हू आंकवार मारेचो आमकां सगल्यांक मोग आसा आनी ह्या सांकवार मारेक वालांकणी सायबीण म्हूण आमी पाचारता आनी सांकवार मारे उद्देशीं जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यात आनी जायतीं बरेपणां तुजे कडल्यान आमी रावता आयज दामू नायक ते आमच्या बाबाच्या सहकारान जायतीं जाण ही पयण सुरू करतात क्रिकेटी भाशेन हें पयण सुरू करतना त्या पयणाऱ्यांक आमी देवाचो आशिर्वाद मागून देवाची राखण तांकां मागुया बरें काम मागणे उपरांत आमचो जबाब सावदी आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया सोगलीं म्हणुया आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सुमया सुमया जेजू तूं मनीस जालोय आनी मनशां मदें जिवंक तुका खोशी जाली तुज्या आसल्यान घोट जावन तुज्या मोगाच्या वाटांनी आमकां सोडवून मेळूं म्हणुया वाटेन चलोय सुमया तुमकां बरो दीस आवडटा आनी आयज बरेंच व्हडल्या खुशालकायेचो दीस आयज सगलो लोक आमचो फातोर्डाचो तसोच बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सीचो चड करून आमच्या फातोर्डा सुमार 800 लोक आमचो आज आमचे वेलंकिनी वता आज आमचे बाब दामू नायकान ही आमकां स्पेशल ट्रेन दवरल्या ताणें आपलो खर्च आनी सगलो देशपेस ताणें केला ताका लागून हांव पयलीं सुवातेर ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी ताजेर आमची वेलंकिनी सायबिणी ताजे खूब बेसांवान भरूं आनी जे ताणें चिंतलेली सगळीं चिंतना आनी जे तेजे आवडी आसा ते मुखा वयले ताका सायबिणी सगळ्यांक बेसांवान भरून म्हणून मागता तशेंच आमचे हे लोक सगळे जांकां तिकेट मेळनाशिल्ली जावं ट्रेन नाशिल्ली आनी चडशी खुशालकाय म्हणटा हांव पयलीं फावटी हांव आनीक फावटी थँक्यू म्हणटा बाब दामू नायकाक कित्याक आमकां माडेक वचपाक मेळटा ही आमकां सगळ्या आमच्या गोंयकारांची एक आस आसता आनी उमेद आसता ही पयले फावटीक आमकां माडेक वचपाक बाब दामू नायकान संदी दिली की आपल्या पयशांचे ताणें सगळो बंदोबस्त केलो हो पयलेच फावट केला आनी सगल्यांनी ताका वाखाणला असोच आमचे फातोर्डा मोग आसूं आनी तेजे सांगाताक रावन आनी मोगाव सदांच तो आमचो मोग करता आनी आमचे फाटल्यान आसा सदांच आमचे जे फातोर्डकारांनी आहा तशेंच ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक तशेंच आमचे सगळे माचेक आसलेले फादर तशें आमचे बरे गेस्ट
तशेंच सगळ्यांक लागून म्हाका तुमी हांगा आयले म्हणून आमकां बरो संदी दिली आनी तुमी दामूचे फाटल्यान रावतली म्हणून हांव तुमचे लागीं मागता सगळ्यांक गादी बरें करूं म्हणटा. पयल्याच फावटी हांव वलांकडी पावला जायतीं वर्सां एकूच फावटी पावला वलांकडी पूण माडी केन्ना पावूंक नासलो आनी म्हाका जेन्ना ही संदी मेळ्ळी तिकेट्यो तुमी जाण मेळना म्हणून आनी दामू सरान म्हणटा फादर तूं येता जाल्यार आमी रेडी करता सो देव बरें करूं म्हणटा तुका सर कित्याक एक ती संदी मेळ्ळ्या फादरान तुमकां बेसांव दिलें हांगासर पूण हांव तुमच्या बाराबर ट्रेनीन येता सो देव बरें करूं सर फॉर द ऑपॉर्च्युनिटी ऑफ सांगता आमच्या दामू सराक हांव शाबासकी दिता कारण दामू सरान ही ट्रेन घालून म्हजे कुर्तोरी वाठारांतल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक नावेलीच्या लोकांक मोडगांवच्या लोकांक कुंकळ्ळीच्या लोकांक आनी हेर थोडे वाठारांतल्या लोकांक ताणें संदी दिली की ज्या लोकां लागीं तिकेटी काडूंक जातात पूण तिकेटी बुकींग जायनासल्यो जायते वेटिंग लिस्टाचेर आशिल्ले तांकां हें सोंपेपण जालें आनी दामू सरान ही ट्रेन घालून सुमार 1300 लोक आयज सकाळीं जायते जाण आयिल्ले तिकेटा तांकां पासून सरान एडजस्ट करून आयज वेलंकनीच्या पांया लागीं तांकां वचपाची संदी दिल्ले बद्दल हांव आमच्या दामू सराक काळजाचे कोलायकतान कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांचे वतीन काळजाचे कोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें दिली आनी तांचे सायबीण मायचो उपोट बेसांवांनी ताका भरून आनी आमकां सगल्यांक बरे भाशेन पावोवंक आनी बरे भाशेन हांगासर येवंक हांव काळजाक सान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या हांगासर येयल्ले आमचे फादर डायलर फादर मॉवीन आमचो सर दिगंबर सर उल्हास सर आनी योगीराज कामत कामील बारेटो आनी श्वेता लोटलेकर आनी कविता नायक हाकाय तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोणे मोगान आनी उमेदीन सगलो लोक येयला तांकां सगल्यांक सायबीण मायचे बरें भरूंक आनी बरे भाशेन आमकां परत पावोवंक आनी सगळीं दामू सराची चिंतलेलीं कामां शांतीक पावयल्यार पुरो म्हूण हांव देवा लागीं आनी सायबीण मायच्या पांयां सरशी दवरून खोतखोत्यान हांव मागतां. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.